हांव लाडू गांवकार, ग्रामस्थ चौगुलो. आमचे आनी 2 जाण भावले आसा, हे दुसरो आनी 3 जाण ना आतां, म्हणजे 5 जाण आमी चौगुले, ग्रामस्थ चौगुले. तुमकां आतां पयल्यान पयली हांगा खेतोबा कसो पावलो हो जावं, आनी हे 7 जाण भयणीची जात्रा कशी जाता. पयल्यान पयली हो खेतोबा आनी 7 जाणी भयणी वाड्या वरसून म्हणजे हांगासून येयलो, खंयसून मावळींचे त्या रोडाकसून येयलो. सुरवातीक थंयसून येयल्या उपरांत शांतादुर्गा देवळा कडेन गेले. 7 जाणी भयणी आनी खेतोबा 7 जाणी शांतादुर्गा कडेन गेले. शांतादुर्गा कितें आहा, तेणी कितें सांगलें, आमचो वास्तवाक रावून थंय रावपाक गेल्लो. थंय रावल्या उपरांत तांकां जागो गावलो ना म्हणून तेंच्यांनी कितें सांगलें शांतादुर्गाच्या देवळी की तुमी फुडें हे वाटेन फुडें चला. म्हणजे ते तशेंच सरोन वाड्यार येयले, म्हणजे मया येयले. मया गांवान येयल्या उपरांत तो थंय वडण्यार पावले. वता उस्त्या हायसर ते वडण्यार विसावाक रावले म्हणटकूच तांकां आतां 7 जाण भयणी न्हू, भयणीन कितें सांगलें का थंयल्या की आतां आमकां जेवणाचो प्रपंच म्हणजे कितें तरी पोटाक पाण्याक जाय न्हू, म्हणून कितें प्रपंच जावो करपाक. म्हणून ताका आतां कितें करतले म्हणून ताका आतां उजो ना, बाकी सगळें सामान आहा म्हणून उजो हाडपाक ताका म्हणून धाडलो. उजो हाडपाक खेतल्याक 7 जाणी भयणी खेतल्याक धाडल्या उपरांत तो खेतलो येता वाटेक येता सबंद तो वांयगण्या पावलो. वाटेक खंयच जागो ना, त्या उजो गावूंक ना म्हणून तो समजो वांयगण्या हांगा येयलो. वांयगण्या येयल्या उपरांत हांगा भुरगे खेळटाले ह्या स्थानार. आतां पळय खेतोबाचें देवूळ आसा न्हू, थंय अंगणान भुरगे खेळटाले म्हणून तो येयल्या उपरांत तो भुरग्यांक पळोवंक मग्न जालो, पळोवपाक उरलो. मग्न जाल्या उपरांत ताका टायम जालो, लेट जालो, आतां काळोख जाल्या उपरांत तेजी भयण विचारूंक लागली खंय भाव गेला पळय तो खंय पावलो म्हणून तो दुसरे भयणीन ताका धाडलो की हांगा भाव सोदपाक. पूण ती भयण येता पळोवन हांगा पावली. पूण वयत नाल्यार भाव खेळटा म्हणटकूच ताका येयलो तिडक, तुका उजो हाडूंक धाडला न्हू, अग्नी हाडूंक धाडला न्हू, तूं खंय पावलो जेवणाक करूंक जाय म्हणून. पूण तेणी सांगलें कितें तो खेळटा म्हणून तो तिका वायट येयले पूण तेणी तेजेर पांय उबारलो, लात मारूंक ना, पांय उबारल्या उपरांत ते थंयसर सोंपोंक ना म्हणून तेजी आतां ते हांगा तांची दोगांयची बाचाबाची जाली. भयणीची आनी भावाची बाचाबाची जाल्या उपरांत ती दुसरी भयण आतां हिका परत हांगा टायम जालो म्हणून ती परत दुसरे भयणीक धाडले. 7 जाणी भयणीचे न्हू, दुसरे भयणीक धाडले पळोवपाक. दुसरी भयण हांगा येयली. दुसरी भयण येयल्या उपरांत हेंची हांगा झगडी जाता, बापूय जाता. तो भाव कितें म्हणटा, आपणाक आपण येयना अशें सांगूंक ना, असो आतां आपूण वचना, आपूण हांगाच रावता वांयगण जाता. तेज्या उपरांत ती भयणी परत तेंची बाचाबाची जाली. टायम जाल्या उपरांत सगळ्यो भयणी 7य भयणी वांयगण्या पावल्यो हांगा स्थानार. तेंचे ते कशाच विटाना म्हणटा कितें आहा, त्या भावान खेतोबान कितें पण केलो की आपूण हांगासले सोडून आतां खंय वचपाचो ना, वांयगणा स्थान सोडून खंयच वचपाचो ना अशें सांगलें. म्हणटून दुसरे भयणीन सांगलें कितें, ते दुसरे भयणीन ताका सांगलें कितें लयराई की तुवें चूक केलय, ताका तापयलो म्हणून. ती तर तेणी कितें सांगलें पण केलो कितें भयणीन आपणेन चूक करूंक ना. जर आपूण चूक केलें जाल्यार आपूण आपटे घेवन नाचतले. म्हणजे जी आतां माल्याची जात्रा जाता माथ्यार घेवन ते ताका आपटे घेवन नाचतले म्हणून सांगलें. पूण आपूण मया सोडून वयचें ना. आनी दुसरे लयराईन पण केलो की आपूण मया शिरगांवा स्थानीक जाता, आपूण उज्यानसून अग्नी प्रवेश करतलो तेन्ना आपूण आनी खंय वचपाचें ना म्हणून तेणी ते अग्नी प्रवेश केलो. म्हणजे उज्यानसून ती वयता. आनी दुसरी भयणी आसली पळय न्हू, एक मिलाग्रीस म्हणजे आतां मयात आहा रे आमच्या वांयगण्या शिमेर रावता आसा कप्याल ते. तेज्या उपरांत तेजी ती बाटाबाटी जाली आनी ती व्हरोन म्हापशां रावली. कळ्ळें. एक ती अग्नी हेका गेली, एक पाताळान गेली शिका. अशें करून 7य भयणींनी पळण केल्या उपरांत सगळ्यो वाटाघाटी केली. खेतोबा आमचो हांगा स्थायीक जालो. म्हणजे खरें हें प्रत्यक्ष रूप म्हणजे जिवंत उदाहरण, म्हणजे खरो जिवंत आसतना तेणी समाधी हांगा प्रत्यक्ष प्रकट जालो म्हणजे हांगा तो रावलो. दुसरी गोष्ट लयराई शिरगांवा रावली. शिरगांवा आतां जे आमी आतां माल्याचे आपटे घेवन नाचता न्हू माले, ते खरे दोगांयचे एकूच माले सारके. आनी ते शिरगांव अग्नीचे येता न्हू ते, म्हणजे जर माले घेवन नाचता पळय न्हू तो अग्नी माथ्यार घेवन नाचता म्हणून तेजें प्रण केलो तो. म्हणजे जर आपूण भस्म जातली असं म्हणून प्रण करून तेणी थंय हाडलें. आनी ते लयराईन आपूण अग्नी प्रवेश करता म्हणून आतां जेन्ना तो मागीर
जात्रा जाता पळय न्हू तेन्ना आमी खेतोबाच्या सगळ्यान पयलीं शिरगांव वयता सुरवातीक मयसून शिरगांव सुरवातीक गेल्या उपरांत थंयसून फुडें शिरगांवची जात्रा जाता ती थंय गेल्या उपरांत ती पयली हांगा आतां देवूळ आहा पळय न्हू थंय स्थायीक जावंक ना वयर वाड्या आहा न्हू वयर शिरगांव फुडें मुड्डेर म्हणून थंय स्थायीक जाली ती म्हणजे थंय रान आसलें कुड्याचें आनी तेका कुड्याचें हो हें घालता फुलां घालता तेका आनी आबोली बी तसली घालिना तेका कुड्याच्या फुलाचेर तिका घालिल्ली आसा आनी ते रान तें थंय स्थायीक जाल्लें आहा आनी जेन्ना आमी आतां खेतोबा फाल्यां जात्रेक वयतले हांगासून धरून सगळे 5 चौगुले मयचे मेळोन आनी तेज्या उपरांत जात्रेक सुरवात जाता आनी तेज्या उपरांत ती चिरां बिरां व्हरता पळय ती मागीर मुड्डेर थंयसून देवळांसून मुड्डेर व्हरता आमी गेल्या उपरांत तुझं आतां नांव सांग तुजें ना सांग रे हो गुरुदास गांवकर भितर हो ग्रामस्थ चौगुलो म्हणजे 5 जाण आमी आसता हांगा हें एक अंदाजी आहा पळय न्हू थंय रावता एक देवी एक पाताळान गेली कळ्ळें पूण आतां ती अंदाजी बी आहा न्हू ते आमी काय पळोवंक ना तेन्ना आनी सीता ही कोण पाताळान गेली न्हू तें आमकां खबर ना एक मोरजाई मोरजे रावता मोरजाई म्हणटा ती आमची खेतोबाचीच भयण 7 जाणी भयणी टोटल आनी एकलो भाव एकूच भाव आटलो घेतलो थंयसून सुरवात जाता खेतोबान फुडें रावून ह्या आतां सगळें कार्य करता न्हू आपलें आतां खेतोबाक सगळ्यान 7 भयणी पयली शेज खेतोबाक खंय गेले जाल्यार खेतोबाचें नांव पयलीं खेतोबाक शेज दिल्ली कसलें काम करे न्हू सुरवाती जात्रेक आमी खेतोबाचो पयली लोक वयता सुरवाती थंयसून मागीर सगळें जात्रेक आतां मुळगांव वयता गेले न्हू जाल्यार खेतोबाच पयली वयतलो आनी थंयसून हे फुडली जात्रा सुरवात जाता ना चेंज ना आपणा कडेन जाता तो पर्यंत सेवा करपाची आपणा कडेन आसा पळय न्हू आमी ते बदलाप ना आपणा कडेन जो पर्यंत जाता तो पर्यंत हो चौगुलो तरी ग्रामस्थाची सेवा करपाची देवाची आतां 5व्या दिसा जेन्ना जात्रेक 5वो जात्रा ते सांग हांगा 10 सुरवात सांगणे करतले आनी आमी पवळास घेवन तशें शिरगांव वयतले खतोबाचे अमृताचे फळ सांगणे करा आनी अमृताचे फळार ते दवरा आनी परत जात्रा जाल्या उपरांत 5 दीस पौला जाल्या उपरांत परत थंयसून आमी मागीर हांगा येवन तो परत नाग हाडून हांगा दवरा परत आनी तो मागीर कोल म्हणून सगळ्यांक दिवा जो पर्यंत खेतोबा वायगण म्हणजे खेतोबा जाता तो पर्यंत ते कांय करीना 12 सुमार जेन्ना आमी थंय पावले न्हू तेन्ना ते बीन मारता पळय तें थंयसून आनी थंयसून मागीर जात्रेक सुरवात मागीर आमी एकदां वांयगणकार गेले न्हू मागीर आनी थंय अडचण कांय ना मागीर तेंच्यानी जाय तें करूया तशें गोकारान तशें तें आहा रे थिरा बीन ते मागीर आमी गेल्या पळय पयलीं ते कांय करिना आतां मानयता सुद्दां ते मानयता रे खूब लोक न्हू तेका आनी टायम तांकां टायम ना न्हू मस्त खूब लोक म्हणजे खूब इस्पा भायर ना आमी पयलीं दोणूच ना पयलीं दोणूच आतां जेन्ना देवी गेली खंय पयलीं होमखंड देवी वयता न्हू सुरवातीक वयता आनी देवी पेटून वयता आनीक ते होमखंडाचें कांय ना जेन्ना परते रिटर्न जाता रातचे जेन्ना होमखंड पेटोवन जाल्या उपरांत धोंड पयलीं नासता सगळें वयता सुरवातीक धोंड आनी थंयसून कौल घेता ते हेजे देवीचे सगळे मुड्डे वरसून ते कौल तोंडान घाला आनी होमखंडांतसून ते वता पयलीं सगळे गेले धोंड तेज्या उपरांत चौगुले वयता म्हणजे सगळे जितके चौगुले आहा तितके होमखंड भायल्या उपरांत तांकां थंय मागीर कौल दिता आनी तेज्या उपरांत देवी भायर सरता होमखंडांत तेज्या उपरांत थंय कोणी वचप ना देवी जेन्ना भायरसून गेली न्हू देवळांतून घेवन तेज्या उपरांत आनी कोणी वचप ना थंय जर कौल दिलो म्हणून देवी परत सातेरीच्या देवळान थंय स्थायीक जाता रातची आनी थंयसून जात्रा सोंपली परत दुसरे दिसा मागीर सुरवात कितें जाता ते कौल बीन ते मागीर म्हणून आतां जेन्ना परत देवी 5व्या दिसा देवळांत वयता तेन्ना परत खेतोबाक देवळान थंय मान आसता कौल आसता सुरवातीक देवळान भितून जाताना भितून त्यान पयलीं ती देवी वचना भितून थंयसून कौल दिल्या उपरांत देवी मागीर आपल्या जाग्यार चल्ली थंयसून हय इतक्यान जाता तेज्या उपरांत ते थंय अर्क शुद्ध करता वांयगण देवी गेल्या उपरांत अर्क शुद्धी करीत आमकां थंय रावचें पडटा रातचे देवी गेल्या उपरांत थंय अर्क शुद्धी सगळें केल्या उपरांत मागीर आमी वांयगण्या परत तसोच कवळास घेवन परत वाजयत गाजयत परत वांयगण्या येवचो पडटा हांगा आनी हांगा येयल्या उपरांत मागीर तें जात्रेचें सोंपलें
खेतोबा आसा वर्सा ते कोणचे रूप आता हरशी? खेतोबाचे हे विष्णू रुपान तो आसा हांगा, म्हणजे विष्णू स्थान. हांगा विष्णू स्थान म्हणटा सगळं टोटल. हांगा सोरो बिरो तसले कांय उपकार ना. हांगा मडबास जाता व्हडली, झलो जाता व्हडलो, हां चिमण्या व्हडलो, कळ्ळें? तशें. आतां तेज्या खेतोबाच्या सायटीक आनी एक पाशाण आहा सायटीक, ते ग्रामाचें पाशाण तुमच्या गावाचे सबन, म्हणजे सबन जो फूल. भास उबी जाता न्हू ते उज्या हातीक ते दवरलेले आसा. हां हां हय. आनी एक कितें खबर आसा, लयराई देवीन न्हू उजोच कितें धरलो, म्हणजे आनी खेतोबान उजो हाडूंक ना म्हणून का? खेतोबान म्हणजे तेणी पण केलो की खेतोबाक आपणेन काय म्हणूंक ना, भावाक आपणेन काय म्हणूंक ना आनी आपणेन तेजेर व्हड उपयोग ना म्हणून तेणी अशें सांगल्या उपरांत ती दुसऱ्या भयणीन ताका तापयलं न्हू. दुसऱ्यो 7 जाणी भयणी आसले, 6 भयणी तिका तापयले म्हणून तेणी पण केलो की आपूण अग्न दिव्यान वयतली. अग्नी दिव्यान म्हणजे अग्नी घेतले आनी आपूण उग्न्यान वयतली. जर भाशेन कितें जाल्यार आपूण ती मरतली. तसो एक. आनी तिणी केळवळान तसो पण केलो की आपूण आत्ते घेवन नासतली, म्हणजे आत्ते आनी उजो होमकाण हे दोनूय एकूच, म्हणजे दोनूय उजोच. दोगांयनी पण एकूच केलो पूण तेणी आत्ते घेवन माथ्या वरसून उजो घेवन नासतली. तशें ते करून ते जात्रा जाता ती. हय म्हणून 2 फाटसून उज्या अशें देवीचें दर्शन गावनी म्हणून. ओके. आणि खेतोबाक लात मारली ती हांगासरूच मारला कित्याक खेतोबाक हे पळय हांगा भुरगे खेळटाले बारीक बारीक न्हू, धाकटे भुरगे. आतां पळय प्रत्यक्ष आमी कितें पळोवंक ना न्हू. आतां आमकां जाणट्यांनी सांगलेलें आहा पूण तेजें तें आतां तुवें पळयलां न्हू पाशाण अशें वेणा मातसो पांय सर तशें पाशाण स्ट्रेट आहार तें, पूण तेका सायडीक मातसो पांय ना म्हणून तेणी हात पांय उबारलो म्हणून तो असो वांकडो जालो तेजो तो. पूण खोट बसोंक ना तेजेर, मारूंक ना म्हणून तेंच्यानी तो पण केलो न्हू. आतां म्हणजे आपणीन खरेंच तेका काय म्हणूंक ना म्हणून आपूण उज्यानसून वयता म्हणून सांगलें तेंच्यानी आनी आपूण हात्यार घेवन नाचता अशें. आणि तुम्ही जे सांगणे घालता खेतोबाचे तेन्ना तुमी लयराईचें नांव बीन घेता? सगळें नांव घेता न्हू. 7 जाणी भयणीचें नांव घेना आमी. 7 जाणी भयणी आत्वो खेतोबा ताका फुडें घेवन हें सगळें कार्य ते करपाचें. एकदां म्हणून दाखोवपी शकता तुमी सांगणे कशें घालता ते? ना तें पेरणी दुसरो म्हणटा हां ते तुमचे मनीस आसा. ना तो सेपरेट दवरलेलो आहा तो पेरणी म्हणटा. आमी कांय म्हणिना. हां ना कशी त्याच टायमार ते म्हणटात ते. हां म्हणजे खूप कडक कशें आसता. कळ्ळें. तेका तो हे दिल्लो आमी मान तेका दिला. मान दिल्लो आहा. शिरगांव सुद्दां तोच म्हणटा, मया सुद्दां तोच. आतां मोर्जे जात्रा आतां तोच म्हणटा. एकटोच एकटो दुसरो ना. तुमच्या 7 भावांनी एक तेका एकट्याकूच थंय दवरलेले आहा. तेका थंय जागो दिल्लो आहा तसो स्थान दवरलेलें आहा बेश्टे ना ते. म्हणजे तो कोण असता असो? तो जल्मी गांवचो जल्मी. म्हणजे आदी आमकांय खबर ना न्हू. आदी कोणें तेका थारयला आसतलें जाणट्यांनी आनी तेका तो मान दिल्लो आहा. हां म्हणजे तेच्या पलीकडे आतां फाल्यां हो येयलो आनी हांव गेलो न्हू हांव म्हणूंक शकना. तो एकटोच आसता असो? एकटो म्हणजे ते घरची तेजे कुटुंब कोण आहा न्हू तेंच्या कोणूय म्हणूं येता तशें. तसो भायलो येवन तो म्हणूं शकना. आतां कशें गाडी आसा, गाडयाक दुसरो गाडी येयलो म्हणून तो सांगणें करूंक शकना न्हू. तशेंच तें म्हणून तशें तेणें मान दिल्लें आहा. आणि देवी आसा वर्सा ते आता कोणचे रूप फूल? देवी ती शांतादुर्गा टायप रूप आहा. भद्रकाली आहा. टायप पळय आं रूप ती तरेतरेन दाखयता. आं तुका जाय तूं पळयता त्या प्रमाणे ताका वागती. आं आणि 7 आता देवी आसा 7 रूपात ती. तशें ती. तुमचे जात्रा एकूच फेस्टिवल आसता कितें आनी कसले जात्रा सोडून बीन आनी कितें हांगा मेळोवपाचें? जेन्ना सुरवात दिवजांसून स्टार्ट जाता आमची दिवजां. हांगा दिवजा आसता. दिवजां स्टार्ट जाले उपरांत हांगा चालू संवसार पाडयो शिमगोन सगळें. आमची जात्रा म्हणजे कालो सुद्दां पंचम कळस येता कळस तेन्ना हांगा व्हडली मडबास जाता. तो कळस सद्या बंद जाता पळय कळस मया अख्ख्याक मया भोंवता तो. घरा हय 9 दीस घरा घरांनी. पूण आमकां तिसरे दिसा पंचमीचो हांगा येता तो. हांगा येयल्या उपरांत दुसरे दिसाचो हांगा एक राती रावता ती सायबीण म्हणजे तीच भयण ती हांगा रावन रावता स्थायीक जाता. स्थायीक जाल्या उपरांत हांगा मागीर दुसरे दिसा प्रसाद जावप. ज्यो जात्रा हांगा जाता न्हू शिरगांव मुळगांव सगळे जात्रा पयलीं हांगा थाराप प्रसाद लावन हांगा प्रसाद घेतल्या उपरांत मागीर फुडलें कार्य करप. पूण आतां कितें जालां जात्रा भितर जायना म्हणून हांगा प्रसाद घेयना. ते कळस जायना न्हू म्हणून प्रसाद जायना बरोबर. अशें म्हणून ते आपणाक जायना हें करता आतां. आतां जाल्यार हांगा प्रसाद घेतल्या उपरांत जात्रा जावप करप सगळें. आनी हांगा थारयल्या खेतोबा कडेन थारयल्या उपरांत फुडलें कार्य चालू आसता.
आणि खेतोबान मान दिवपा जाय जात्रा करा म्हणून आणि हांगासर येवन थारोवपाक जाय अशें देव आसा तुका आडयना न्हू देवाचे पळय सगळ्यो भयणीचें कार्य ताका करचेंच पडटा सगळ्यान श्रेष्ठ ताका दिवचें पडटा. तो ना म्हणूं शकना म्हणजे दिता कौल तुका आनी तेज्या परत तो कौल घेवन मागीर तो सगळ्या उदवात करता आनी दुसरी गोश्ट ती दुसरी दिसा हांगा पंचमस्त कळस न्हू ती हांगा व्हडली मडबस जाता व्हडली म्हणजे अख्खो लोक भरपूर लोक आसता मडबस म्हणजे कशें? मडबान म्हणजे अवसार देवी आसता देवीच्या फुडें अवसार जाल्या उपरांत मागीर देवी फुडल्या लोकांक कौल दिता जो पर्यंत मडबास म्हणजे कौल जायना मडबास जायना उबी तो पर्यंत हांगा कौल बीन कांय ना कौल मडबास जाल्या उपरांत मागीर ती देवी कौल लोकांक दिता मडबा दिसावल्या उपरांत आनी थंयसून मागीर तें फुडलें कार्य. तुमकां ती लयरायची स्टोरी खबर आसा मातशी थंयसर तो एकटोच तेंचो कळस घेवन नासता तेकूच मान आसता कित्याक आनी लोकांक आसता असो मान? आतां कळसाचें तेंच्यांनी कशें थारयलां तें आमकां शिरगोकरांनी आमकां कांय खबर ना ते मागीर ते थारयता न्हू पूण ते भटूच घेता तेंचो तेच्या पलीकडे दुसरे कोण घेयना आतां फुडलें तें आमकां तेंच्यांनी कशें थारयलां हें आमकां कांय खबर ना बरोबर. आमी तुका आतां देव येयला पळय हांगा कितें जालां तें आमी सांगूं शकता तेंच्यांनी आतां कितें थारयलां तें आमी सांगूंक शकना लोकांचें कित्याक तेंचे खूब 22 चौगुले आसता न्हू ते थारयता मागीर गांवा प्रमाणे आमी तशें थारयना आनी आमी त्या भाशा उलोवपाक थंयसर नासता कळ्ळें ते कितें गांवचें थारयता कळ्ळें. तशें. आनी ते मोड्डेर वयता थंयसर ते खेतोबाचे बारीक घुमपा कशें आसा ते थंय कशें कितें आसा ते? तें आतां तेंच्यांनी स्थान दिल्लें आहा तेंकां न्हू शिरगोकरांनी केलां न्हू तें आमी सांगूंक शकना तुका कितें तें आमी आतां भुरगे न्हू हेन पयलीं पिळग्यान पिळग्यो कितक्यो जावन गेले आतां 700 पिळग्यो जाल्यो पिढी हे मुर्तेक आतां 700 पिढी जाल्यो हे मुर्ती आतां दिसता पळय ती आतां फाटल्या फावट पुनर्स्थापना केली न्हू आमी मुर्ती बदलूंक ना तशेंच केलां म्हणजे आतां कोण ते आर्किटेक्ट येयल्ले हांगा पळोवपाक आर्कोलॉजीचे तेणी सांगलें 700 वर्सां वयर जाली म्हणून मुर्तेक हे कळ्ळें म्हणून आमी तिका अजून कांय करूंक ना आमी तशीच ती पुनर्स्थापना केल्या आनी तें देवाचें कार्य चालू दवरलां. सेम तसोच हांगा मान दिल्लो न्हू आमच्या शांतादुर्गा टेम्पला कडेन ते कडेन घुमटी बांदल्या ती ओके. आनी तुमकां इयर कळ्ळा खबर आसा तुमकां असं म्हणजे ते 700 वर्सां जाली म्हणटा न्हू ते कितें खबर ना तें आतां हें कोणी सांगलें जो आर्कोलॉजी मुर्ती पळोवंक गेल्लो स्पेशल ते टुरिजमाचे गव्हर्मेंटाचे पळोवंक गेल्लो मुद्दाम हांगा म्हणजे ते सगळे सर्वे करताले तेणी सांगलें आमकां न्हू एका 700 वर्सां वयर मुर्तेक जाले म्हणून म्हणजे त्या प्रमाणे तेच्या पयलीं कडेची आनीक दुसरी मुर्ती आसली ती आमी उदकान त्यान पयलीं स्थापन करून ते बांयत दवरलेली आहा तेच्या पयलीं धाकटी मुर्ती दिसाना ती बंद केली दिसाना ओके दिसताली तेज्या उपरांत ही मुर्ती म्हणून आतां ते कितकी वर्सां जाली हें आमी सांगूं येना न्हू तशें तें. आणि तुमच्या हांगा पुजारी कोण आसता एकटोच आसता कित्याक तुमी जाल्यार बदलू येता न्हू अशें तुमच्या गांवा प्रमाणे बदलता तुमचे पुजारी म्हणजे मानाचे 5 जाण पण पुजारी बदलता देव पुजाऱ्याक बीन ते कांय ना आमी ते पुजा करून दवरला तेका न्हू अशें पुजारी म्हणजे ब्राह्मण हांगा जल्मी बीन पुजा करिना थोड्या कडेन गुरव बीन करता न्हू तशें ना हांगा भटजीत पुजा करता भटाकूच स्थान भितर वचपाक हेच्या पलीकडे आनी कोणाक ना आतां गांवचो लोक आहा न्हू गांवचो लोक भितर वचना गांवान तेका भितर अधिकार ना वचपाक. आता तुमचे 5 जाण हे आसा न्ही चौगुले तांकां कसलो मान आसता म्हणजे हेंच्यांनी कितें करप मान कार्य म्हणजे हे आतां हो आतां खेतोबा आहा तेज्या रुपान आमी सगळे चल्ले घेवन ते म्हणजे खेतोबा म्हणून आमी चल्ले म्हणजे वर्साचो तुमचो लय लायचो जात्रेक पुरतीच तुमचे जात्रे पुरती आतां आनी खंय कितें प्रोग्राम आसता चौगुल्यांक आमंत्रण दिता तेन्ना आमी ते खेतोबा म्हणून वचप मनीस म्हणून वचप ना खेतोबाचें अमृताचें फळ घेवन ते थंय वचप म्हणजे खेतोबा येयलो असो तेजो अर्थ हय अशें मनीस म्हणून आमी वचना. आतां शाळान सुद्दां न्हू खेतोबाचेंच गुणगान गाता सुरवातीक पळय नमन म्हणटा न्हू शाळान गड्यां तेन्ना खेतोबाचें म्हणटा खेतोबाचें नांव घेवन सुरवात करता. आतां तें कशें कितें तें आमी काय आयडिया ना खेतोबाचें नाम पयलीं. आणि ते येयल्ली कशी म्हणजे आतां गोंयान आमच्या येयल्ली कशी सगळीं जाणां मेळून ते हत्तीचेर येयले हत्तीचेर ओके हत्तीचेर तो आतां हत्ती दवरला तें तेजें प्रतीक ओके. त्या हत्तीर बसोन ती 7 भयणां भावंडां येयली म्हणजे खेतोबा सकट त्यो 7 भयणी आनी वाटवो खेतोबा ते वयरसून येयले खंयसून घाटा वयरसून
घाटावरसून तांकां जागो गावोंक ना म्हणून ते फुडें येयले शांतादुर्गा वरसून मागीर ते शांतादुर्गा सांगले आमकां हांगा जागो ना रावपाक तेन्ना तुमी फुडें चलात थंय तुमकां रावपाक विसावा करूंक गावतलो म्हणून ते तशेंच चलत चलत तेन्ना झाडां आसली वंडा पावल्या तेन्ना सावळी दिसली झाडां दिसली म्हणून तेन्ना थंय स्थायीक जाले आनी थंयसून तेन्ना बैठक घेतली म्हणून थंय बसका घेतली म्हणून तो कत्ती बित्ती थंय तयार दवरला पळय न्हू तेका लागून केल्लें आसा आतां मूळ गोंयची पेट जशी येयली न्हू सुरवाती ती थंय पयल्यान पयली थंय भाट घेता थंय सगळें करता तिका उसोन दाखयता तिका ती पेट थंय उसोन दाखयता तिका थंयसर चिरा तशें आनी तेज्या उपरांत मागीर ती फुडें येता ओके तुमकां येवंक जाता चवथे दिसा बीन 5 दिसा येवंक जाता तुमी येवंक शकता 5 दिसा मंगळार आहे आं मंगळार धांक येवंक जाय धांक धांक वयता हांगा सकाळी धा सकाळी धा सकाळी सांजचे न्हू सकाळी आमी गेल्या उपरांत फुडली जात्रा न्हू चिरा बिराची वयर व्हरप जाय न्हू आमी गेल्या उपरांत शिरगांवांत चिरा बिरा सगळी वयर व्हरता तुम्ही हांगाच्यान चलत वयता चलत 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 फक्त टोटल परत या पळय चला तूं माया गेले माया थारले 5 मिनटां ती मागीर ते जे कोण येता आमच्या बेता वांगड्या ते घेवन मागीर आमी 11 परत आसा तशें चला न्हू देवा देवाळ करून गाडयेन कांयच ना परत 5व्या दिसा तेन्ना कोयला सोंपोवन परत देवी भितर वयतली न्हू तेन्ना सुद्दां परत चलून या गाडयेन कांयच ना एक्झॅक्ट वयता तशेंच या एक्झॅक्ट वांगडा कितें व्हरता बाण व्हरता कितें नाल बीन अशें कितें व्हरता एकूच नाल व्हरता अमू जाय सांगणे करून न्हू तोच नाल थंय 5 दीस थंयच दवराव आतां देवी आमी जात्रेक गेल्या उपरांत तो नाल आमी एका जाग्यार दवराव जेन्ना कौलांक परत तो नाल आमकां कौलांक परत जावं पडटा कौला घेवपाक तेन्ना तो देवळान परत तो कौल घेवंक वचूंक जाय आनी थंय गेल्या उपरांत मागीर तो हाडून आमी हांगा समजा तरत आहा घरा हांगा यो मागीर हांगा हाडून कितें करता मागीर फोडा बांदून लोकांक कौल दिवा थोड्यांक सगळें दिवा गांवान वाटिना घरान गांवान म्हणजे आमी आतां हांगा फोडल्या आमी 5 चौगुल्या न्हू तेजी गरवड म्हाजी गरवड गरवडूय आपण आई आपल्या बाबा आमी सगळे आपल्या कुटुंबाक सगळ्यांक दिवपाचो मात मात कुडको काडून दिवा तशी हय म्हणजे 5 दिवस मंगळार पावता कशें वयता ते कळटा ओके. वाटता ते कळटा दापय धांक दीस बार जाता म्हणल्यार दादा ओके चल बरें थँक्यू बरें बरें देव बरें बरें आं चल बरें